Sudesh Mayekar, a resident of Kalangut, has demanded that the Panchayat take immediate steps to step down illegal spas and dance bar operating in the area, citing their adverse impact on the community. कोर्टाच्या ऑर्डरीर पंचायतीन एक डिमॉलिशन ऑर्डर एक्झिक्यूट केल्ली. तो क्लब ताव खबराड आसा पळय तो मोडटा थोडे दिसांनी काम बंद जालें डिमॉलिशनाचें. तेजे उपरांत आमी जेन्ना तिकडे वयताले तेन्ना थंय एक शॉकात गजाल दिसली आमकां ते परतून बांदून काडटा पळय ते. आनी ते पळोवन आमी पंचायतीन कंप्लेन केली. कित्याक जी वस्त जो स्ट्रक्चर डिमॉलिश कर म्हटलेलो तो अर्दो थांबलो आनी ते परतून बांदपाक कितें तरी कॉमेस केलें तेंच्यांनी. तेजे उपरांत आमी एक कंप्लेन केली पंचायतीक, बीडीओ आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायताक की इलिगल काम चालू आहा म्हणून. म्हाका दिसता तें काम अजुनूय चालू आहा. आमी कंप्लेन केल्ली 2 डिसेंबराक आनी आयज तारीख 10 डिसेंबर आनी तें काम अजुनूय चालू आसा. प्रेस माध्यमांतसून हांव सांगूंक सोदतां, सरपंच जोजफ सिक्वेरा आनी सेक्रेटरी अर्जुन वेली हें जें कितें चल्लां तें जर तर तुमी ती ऑर्डर एक्झिक्यूट करना ह्या 2 दिसांक जाल्यार आमकां तुमकां दोगांयकू हायकोर्टान तुमच्या नांवान आमकां एमसीए मूव करची पडटली. कित्याक जे मोडपाक सांगलेलें तें बांदता आनी तुमी 10 दीस जाले एक्शन घेयना. कोण कोणाक सांबाळूंक सोदता तो आमकां कळना आनी हे कालांगूटच्या जनतेकूय कळोंक जाय की कोण कोणाक सांबाळूंक सोदता पळय तो हांगा. सगळ्यो गोश्टी जर तर आमी ओव्हरलूक केल्यो जाल्यार कालांगूट जी हाती भायर गेला ती हातीन केन्नाच येवची ना. कालांगुटार पळय मसाज पार्लरां, आतां डॅन्स बारां हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचेर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सील केली. सो आतां मसाज पार्लरां फ्लरिश जावंक लागल्या. एकान एक नेई लायसनां दिवंक लागल्या, नेई येयत आहा थंयसर. सो आतां हांगासर कालांगूट आमच्या आदले 9 तार आसले पळय रेस्टॉरंट नायका वाड्यार, थंयसर एक मसाज पार्लराचें सद्या आतां काम चालू आहा. हें काम आतां चालू जाल्लें म्हाका दिसता 7-8 म्हयन्या पयलीं चालू आसलें तें. तेन्ना हांवें तेजेर कंप्लेन दिल्ली आनी कंप्लेन दिल्या उपरांत सेक्रेटरीन इन्स्पेक्शन केल्लें अर्जून वेलीप आमचो. आनी म्हाका मागीर तेका इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मागलो तेन्ना म्हाका इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिल्लो तेणीन. पूण भितर कितें चल्लां पळय तें म्हाका कांय इन्स्पेक्शन रिपोर्टान दिवंक ना तेणीन. फकत म्हाका दिल्लें तेणीन भायरसून तेणी हें केलां, मातशी शेड खंय घातलें आनी हें केलां म्हणून ती इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिल्लो. आनी मागीर तेच्या उपरांत तें काम बंद जाल्लें. सो हांव सोदमालो तें हें केलें म्हणून तें बंद केलें म्हणून. पूण आतां परत चालू जावंक लागलां. आनी हांवें आयकलां थंयसर ते थोडे नोटोरियस क्रिमिनल जे ते आमच्या डॅन्स बारांनी इनवॉल्ड आसले पळय आनी अजुनूय आहा पळय ते थोडे हितून आतां भितून सरल्या म्हणून. आनी ते डायरेक्ट चॅलेंज करता हांवें की कोणूय येवनी, केदोय मनीस येवनी, आमी लायसन्स घेवन दाखयतले म्हणून. आतां हितून आतां पंचायतीचो कितें रोल आहा तो म्हाका खबर ना. पूण आतां पंचायतीक तर ती खबर ना तर की हांवें चल्लां म्हणून थंयसर, जाल्यार पंचायतीन तेजेर मातशी बेगीन एक्शन घेवची आनी तेका बेगीन चॅक करचें. आनी एक गजाल म्हणजे तेच्यात फुडें मातशें फुडें थंय पेपलोन म्हणून एक हें आहलें सलून एंड स्पा. तें आतां म्हाका दिसता 3-4 म्हयने जाले ते काम तेजें चालू आसलें. सेक्रेटरीक हांवें 2-3 फावटी विचारलें तर तेंच्यांनी कितें तरी हें केलां, एनओसी घेतल्या हें काम करपाक, रिनोवेशन करपाक. सेक्रेटरी म्हणलो ना. मागीर हांवें म्हणलें तेका सांगलेलें तेका स्टॉप वर्क ऑर्डर काड. सेक्रेटरी म्हणलो काडटा तेका काडूंकूच ना. सो हांवें मागीर तेका तेजेरूय कंप्लेन केलें. सो कंप्लेन केल्या उपरांत तेच्या उपरांत आतां इन्स्पेक्शन केल्लें फाटीं. इन्स्पेक्शन केल्या उपरांत तितून आतां म्हाका कांय रिपोर्टूय दिवना. सेक्रेटरीन 2-3 फावटी केला हांव, आयज यो फाल्यां यो, आयज यो फाल्यां यो करून म्हाका सेक्रेटरीन हें केलां. आनी म्हाका खबर आहा की तांकां कांयच हें ना म्हणून, परमिशन कसलेंच ना खंयच्याच ऑथॉरिटी कडसून परमिशन ना रिपेर रिनोवेशन. आनी तेंच्यांनी हें सगळेंच हें करून उडयलां सारकें. आसलें पयलीं आसलें पळय हें सारकें डिफरंट केलां. जाल्लें जाल्यार तें सांगता आमचें सलून म्हणून, पूण थंयसर बरयलां सलून एंड स्पा. सो हांव मागता पंचायतीशीन आमच्या सेक्रेटरीशीन चड करून हें मातशें कितें आहा पळय तें बेगीन एक्शन घेवचें हेचेर, नाल्यार आमकां कोर्टाक वयचें पडटलें.